सगळ्या काळजात ठाव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तीन तुझी सेवा करता, हांगा हांव आसा. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तीन तुझी सेवा करता, हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. सगळ्या काळजात हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तीन तुझी सेवा करता, हांगा हांव आसा. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तीन तुझी सेवा करता, हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव
एक फावटी आमचे दोन्ही हात उबारून हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा. हात जोडून दोळे धांपून तुमकां तुमी जेजू मुखार हाडा घालतेपणी आयच्या दिसा तुझो निर्णय जेजूच्या पांया तळातून घे. जेजू या संसार जेजूची इश्टगात या संसाराच्या मनशांची इश्टगात तुझे मुखार आसा. सर्ग कोण तुझ्या मुखार आसा. उजो आणि उदाक दोन्ही तुझ्या मुखार आसा. जिवीत आणि मरणी तुझ्या मुखार आसा. बरें आणि वाईट तुझ्या मुखार आसा. हो वेळ तुका जेजून दिला तुझी विंसवण करूंक जेजूच्या पांया बस. दोळ्यात आपण हात जोडून बस. तुझी विंसवण तू आज कर आणि विंसवण केल्ल्या उपरांत फाटीं पळोवंक ना. खुशीवर सोम्याच्या एकवटान आसूंक रावूंक या सोम्यातून पयस वचूंक आनी संवसार असो जावन जीव. खुशीवर कितें खुशी व्हरताय ती तुजी खुशी. पूण दोनीचेर पांय दवरूंक वचनाका. देवाचे उतार सांगता एकल्याक देवाची आणि दुडवाची दोगांयची सेवा करूंक जायना. एकल्याक तो घट्ट धरतलो आणि एकल्याक तो सांडतलो म्हणटा देवाचे उतार. देखून आज देवी जाय संवसारी जाय म्हणून दोन्ही विसवण करूंक जायना. आज देवाचे उतार आयकल्या उपरांत निर्णय घे. जोशुवेन म्हळें हांव आनी म्हजे सगळे कुठाम सरस्वतीची सेवा करतले. हांव ह्या फुडें हांव सदां काल म्हज्या सोम्या सोम्या आसतलो रावतलो जियेतलो ताच्या एकवटांत हांव जिवंक खुशी व्हरतलो. म्हणलो निर्णय तुजेर तुवें घेवं. म्हज्या जेजूक हांव विश्वासी रावतलो. म्हणलो निर्णय तुजो. पूण खुशी व्हरता तर आत्मा बळ दिता. तू खुशी व्हरता तर पवित्र आत्मा तुका देण्यान जावन देव दिता. तुवें खुशी वेल्या पुरो देव तुज्या आदाराक येता. तुवें जेजू गुलो मारल्यार पुरो तसो तुका येवन सांबाळटा. ह्या घडये तुझ्या काळजांत जेजूक स्वागत कर. काळजा दारार उबो आसा. हुंबरार तुझ्या हांव राखोन आसा. दर्शन दी जेजू म्हाका दर्शन दी. दर्शन दी जेजू म्हाका दर्शन दी. वय जेजू तुका आपडोवंक म्हाका पळोवंक म्हाका तुका आयकोंक म्हाका वय तुका जाणां जावंक म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हणून जेजूक उलो मार. जेजूक लागीं सर. आनी जेजू घट्ट धरल्या तुका केन्नाच कांय सुणें जावचें ना. शांती समाधान संतोष मोग मायपास कृपा आदार आशीर्वाद धैर्य बळ भलायकी जाणवाय गिन्यान समजोनी उर्बा उमेद सुटसुडाय हें सकट तुजें जातलें. ह्या घडये खुशयेन जेजूक आमचे थंय येवंक रावंक विडार करूंक स्वागत करया. ताका आपोवया आनी ताका सदांच आत्मीक दोळ्यांनी पळोवंक खुशी व्हरया.
काळजा दारार उबो आसा, हुंबरार तुज्या राखोन आसा. दर्शन दी जेजू, दर्शन दी म्हाका. दर्शन दी जेजू, दर्शन दी. दारार उबो आसा, हुंबरार तुज्या राखोन आसा. काळजा दारार उबो आसा, हुंबरार तुज्या राखोन आसा. दर्शन दी जेजू, दर्शन दी म्हाका. दर्शन दी जेजू, दर्शन दी. दर्शन दी जेजू, दर्शन दी म्हाका. दर्शन दी जेजू, दर्शन दी. दारार उबो आसा, हुंबरार तुज्या राखोन आसा. काळजा दारार उबो आसा, हुंबरार तुज्या राखोन आसा. दर्शन दी जेजू, दर्शन दी म्हाका. दर्शन दी जेजू, दर्शन दी. दर्शन दी जेजू, दर्शन दी म्हाका. दर्शन दी जेजू, दर्शन दी. शांतीच्या कुंवर, मोगाच्या भंडार. शांतीच्या कुंवर, मोगाच्या भंडार. कृपेच्या सागरा दर्शन दी. कृपेच्या सागरा दर्शन दी. दारार उबो आसा, हुंबरार तुज्या राखोन आसा. काळजा दारार उबो आसा, हुंबरार तुज्या राखोन आसा. दर्शन दी जेजू, दर्शन दी म्हाका. दर्शन दी जेजू, दर्शन दी. दर्शन दी जेजू, दर्शन दी म्हाका. दर्शन दी जेजू, दर्शन दी. जेजू सोडून दारा, पत्त्याच्या दारा. जेजू सोडून दारा, पत्त्याच्या दारा. जेजू काकुळ दारा दर्शन दी. जेजू काकुळ दारा दर्शन दी. उबो आसा, हुंबरार तुज्या राखोन आसा. काळजा दारार उबो आसा, हुंबरार तुज्या राखोन आसा. दर्शन दी जेजू, दर्शन दी म्हाका. दर्शन दी जेजू, दर्शन दी. दर्शन दी जेजू, दर्शन दी म्हाका. दर्शन दी जेजू, दर्शन दी. Jesu podvedara भक्तांच्या पगोरा
जेजू पदवेदारा भक्तांच्या पागोरा जेजू बुजवंदारा दर्शन दी जेजू बुजवंदारा दर्शन दी अर्जादारार उबो आसा उमरार तुझ्या राखोनासा अर्जादारार उबो आसा उमरार तुझ्या राखोनासा दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी सर्गीच्या रसणारा देण्याच्या दातारा सर्गीच्या रसणारा देण्याच्या दातारा मोग मोजो करणारा दर्शन दी मोग मोजो करणारा दर्शन दी उबो आसा उमरार तुझ्या राखोनासा अर्जादारार उबो आसा उमरार तुझ्या राखोनासा दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी अर्जादारार उबो आसा उमरार तुझ्या राखोनासा अर्जादारार उबो आसा उमरार तुझ्या राखोनासा दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी केदे व्हडलें भाग तुझे आनी म्हजें आमचें जेजूच्या पांयां तळा आसचें रावचें बसचें आयकोवचें ताका जाणा जावचें संवसार ताका वळखना पूण तुमी ताका वळखता संवसाराक हें भाग मेळोंक ना पूण तुमकां तें भाग मेळना भाव भयण्या जायत्यांक कळीत ना पूण तें आमकां आज कळीत जालां जेजूच्या पांयां मेळटा वर्ती दादोसकाय वर्त संतोष वर्त मोग वर्ती दायमा काकळूत संवसारांत खंय सरी मेळची ना कितें केल्यारय मेळचें ना कितें घाल्यारय मेळचें ना कितें पळयल्यारय मेळचें ना कितलें आयकल्यारय मेळचें ना सगळो संवसार भोंवल्यारय मेळची ना ती दादोसकाय मेळटा केवळ जेजूच्या पांयां तळा ती शांती आमकां मेळटा केवळ जेजूच्या पांयां तळा तो संतोष आमकां मेळटा जेजूच्या पांयां तळा वर्ती दया काकळूत आमकां लाभता जेजूच्या पांयां तळा आमच्या ते असल्या भेंबेरान कावजेन आखान सगळी नपयस जाता जेजूच्या पांयां तळा आमचे सर पातकां धुवन वता जेजूच्या पांयां तळा आमी नव्यान जल्म घेता जेजूच्या पांयां तळा एक साखोन पळय आयकोन पळय
कितली मधुर ती बरी खबर मोहप्रास गोड दुधाप्रास चड सर्गींत हांव वाळटा मोगाची झर बापातान मेळटा ती मोगाची झर जेच्या पांया तळा लाभता ती मोगाची झर आणि तुझ्या काळजांतून उमाळता ती करपेची झर साकोन पळय आयकून पळय कितली मधुर ती बरी खबर म्हणलें समजून पळय मोहप्रास गोड दुधाप्रास चड रुचीक गोडसाण जावन आसा देवाच्या उतरांत देखून सतमन भावा सतमन भयणी देवाचे उतर आयकून आज तावन हांसून जी आदीं तावन ती आसा सदां काळ ती आसा सर्गींत तावन ती वाळटा जिविता झर जेजू एकलोच तुका दिता देखून जेजून म्हळें परबेच्या निमाणे आनी भोव धाबाजेच्या दिसा जेजू उबे रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो कोणी तान येला तर तो म्हजे सरशी येव आनी पियेव आज तू खऱ्या मोगाक तान येलाय तर ये जेजू सरशी आनी पिये तू आज जिवीत आशेताय तर ये जेजू सरशी आनी ते स्वीकार कर तू आज धैर्य बोळ भलायकी शांती समाधान आशेताय तर ये तू जेजूच्या पांया तळांनी स्वीकार तें कर तुका राखण आसा तें तुज्या खातीर तयार करून आसा तें दायज ताका सत म्हणटल्या ताका वळखल्या ताजो मोग करतल्या भुरग्यांक तो दिवंक तयार आसा साकोन पळया ताची ती रूस मोहप्रास ती गोड दुधाप्रास सर्गींत तावन वाळटा मोगाची झर सदांच वाळटा सर्वांक मेळटा जेजू दिता जीव दिवची झर दुधाप्रास सर्गींत तावन वाळटा मोगाची झर सदांच वाळटा सर्वांक मेळटा जेजू दिता जीव दिवची झर येया तुमी सलोकानो ऐका तुमी जनांगानो येया तुमी सलोकानो ऐका तुमी जनांगानो देवाचे उतर दिता तें आदार पळतेल्यांक मेळटा जिवे सर्गार देवाचे उतार दिता ते आदार पळतेल्यांक मेळटा जिवीत सर्गार आयकून पळय तूं कितले मधुर ती बोरी खबर गोडसाणाची ती कितली रुची मेळची ना केन्नाच खंयच्याय जाग्यार साकून पळय तूं आयकून पळय तूं कितली मधुर ती बरी खबर गोडसाणाची ती कितली रुची मेळची
लोकांनो ऐका तुम्ही जनांगानो या तुम्ही सर्वकारो ऐका तुम्ही जनांगानो देवाचे उतार देता ते आधार पळथेल्या मिळता जीवे सरगार देवाचे उतार देता ते आधार पळथेल्या मिळता जीवे सरगार सधांकाळासा जेजू देता जिविताज सत्मन भावा सत्मन भाये उधार ऐको हसून आदि धावनासा सदा कालासा जेजू देता जीविताचा सत्मान भावा सत्मान बाये उतार ऐकून हसून जिये या तुम्ही लोकांनो ऐका तुम्ही जनांगानो या तुम्ही सर्वकारो ऐका तुम्ही जनांगानो देवाचे उतार देता ते आधार पळथेल्या मिळता जीव सरगार देवाचे उतार देता ते आधार पळथेल्या मिळता जीव सरगार देवाचे उतार देता ते आधार पळथेल्या मिळता जीव सरगार जिजून मारताक म्हणे तू सत मानशी तर देवाची महिमा तू देखतेली हांगासरल्या हर एकल्याक जेजू तेन सांगता तू सत मानशी तर सगळ्या तुझ्या जिवितांत महिमा तू देखतलोय देखतेली सतमान बापाक सतमान पुताक सतमान पवित्र आत्म्याक सतमान त्रिएक देवाक आणि सतमान बापा पुता पवित्र आत्म्या विषयांत संपूर्ण सत उगडाप्यां करतल्या देवाच्या पवित्र उतराक सतमान जे कितें देवाचे उतार सांगतात तें करूंक कुशीवर स तुझ्या खारी आनी तूं सफळ जातलो धर्मशास्त्राचे पुस्तक सदांच तुझ्या ओंठांचेर दवर म्हणटा देवाचे उतार दीस आनी रात ताचें ध्यान कर आनी स तुझ्या कामांनी तूं सफळ जातलोय आनी तुका जैत मेळटलें म्हणटा देवाचें उतार आसतना वास आयक नियाळ कर स्वीकार कर सतमान देवाचें उतार कृपा तुका आधार तुका आशीर्वाद तुका धैर्य तुका बळ तुका भलायकी तुका गिन्यान तुका समजून तुका जाणवाय तुका मात्रणी सुटसुडाय उर्बा उमेद तुका आणि जिवितांत सखड भरपूर आधार आशीर्वाद तुका बऱ्या मनशांचो सांगात तुका जेजू सवे एकवट तुका बरें आधारूंक ती आशा तुका आणि जायतें बरें पण केल्ल्या बरी मेळची ती देवाची कृपा तुका लेख मेत नातलेली दिवच्यात आसा दादोसकाय न्ही घेवच्यात देखून आसतना आमी दिव्या
सोडून नाही, कोणाचे लुटून नाही, दिव्य आम्ही त्याग करणं, सॅक्रिफाईस करणं गरजेवंतांक त्यांच्या गरजांत आम्ही पावया. आसतना हांव हेरांच्या जिवितांत मीठ जातलो तांचे तांकां रूच दिवंक. आसतना हांव तांच्या जिवितांत एक खमीरा भाशेन तांचे जिवीत उर्जीत करूंक. आसा सासवाच्या खाणा बरी जड जावन म्हज्या सावळे तेरांनी रावसे म्हणल्यार बऱ्या मनान हांव जियेतले म्हणलो संदेश स्वीकार करा. खंयसर हें घाल्लें भी ओंपुलें भी देवाक मैमान जावचे भाशेन वाडटा त्या परिसरांत त्या परिस्थितींत हांव वाडोवंक कशी व्हरता म्हूण देवाक सांगा. कित्याक देवाचें उतर सांगता, जो मनीस नश्ट्यांच्या अधर्म्याच्या एकवटांत रावना, जो मनीस कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलना, कोण तो मनीस अधर्म्या सांगता बसना, तो मनीस भागी न्हंयच्या तडीर लायलेल्या रुखा बरी ताची फाळां उदकांत बुडोवन आसतली आनी ताची पानां सदांकाळ पाचवी जावन उरतली म्हणटा देवाचें उतर. देखून ह्या घडये इल्लोसो उडास करा आनी कोण तुज्या भोंवतणी आसा ती नेर, कोण तुज्या भोंवतणी तुज्या कामा कडेन, तुवें वेच्या कडेन, तुवें जिवच्या कडेन कोण थंय आसात ती सैतानाची पिळगी म्हण तुका कळ्ळें, समजालें तांकां आसता पयस कर. जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या सगळें जिवंक, चलोवंक, वाडोवंक तुमी कुशी वरा. हा भागी कितले समेच्या एकवटांत भावां भयणी बरी जिवचें. समेच्या एकवटांत आसोंक रावोंक जिवंक कशी वरा. आस्ताच्या पदवेकाल ताच्या अधिकाराकाल येवंक कशी वरा. देखून आस्तावन तुजो म्हजो आमचो धनी जेजू, जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो धनी. मोग दिल्लो ताणे, जीव दिल्लो ताणे, पोस केल्लो ताणे. म्हजो गवळी जेजू, म्हजी सावळी जेजू, म्हाका धैर्य दिल्लें जेजून, म्हाका बळ दिल्लें जेजून. पळय म्हजो नीज देव जेजू, म्हजो नीज जीव जेजू. म्हाका दिल्लो श्वास दिल्लो, जीव दिल्लो, ताचें रूप दिल्लो एकलोच म्हजो जेजू. म्हजो वयस जेजू, म्हजें दायज जेजू, म्हाका गुण करचो आनी केल्लो जेजू. एकच सत मानून घेवंक कशी वर. आनी ह्या घडये जेजू म्हाका सक्कड आमी उबे रावन तें सत मानून घेवया, तें सत वळखून घेवया आनी सांगात आमी घावया, जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो धनी. मोग दिल्लो, जीव दिल्लो, सदांच म्हजो पोस केल्लो, एकलोच म्हजो स्वामी, एकलोच म्हजो स्वामी, वो एकलोच म्हजो स्वामी. स्वामी, जेजू म्हजो धनी, जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो धनी. मोग दिल्लो, जीव दिल्लो, सदांच म्हजो पोस केल्लो. दिल्लो, जीव दिल्लो, सदांच म्हजो पोस केल्लो. एकलोच म्हजो स्वामी, एकलोच म्हजो स्वामी. म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी. म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी.
म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी धैर्य दिल्लो बळ दिल्लो सदांच म्हाका सांबाळलो दिलो बळ दिलो सदांच म्हाका सांबाळलो एकलोच म्हजो धणी एकलोच म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी Mozo niste Jesu mozo niste Jesu mozo niste Jesu mozo niste Dio dello श्वास दिल्लो म्हाका ताचें रूप दिल्लो दिलो श्वास दिलो म्हाका ताचें रूप दिलो एकलोच म्हजो स्वामी एकलोच म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी Mozon is wise, Mozon is thine. Jesus Mozon is wise, Jesus Mozon is thine. Gun kello, boro kello, makataso chiskello. Gun kello, boro kello, makataso chiskello. Gun kello, boro kello, makataso chiskello. Kello, boro kello, makataso chiskello. Eklos mazodani, eklos mazodani. Mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Swami, mozo Swami, mozo Swami, mozo Swami, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Swami, mozo Swami, mozo Swami, mozo Swami, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Swami, mozo Swami, mozo Swami, mozo Swami. तुका आस्तून जेजू मुखार हाड, तुज्या अस्कतकाय जेजू मुखार हाड, तुझे उणेपण जेजू मुखार हाड, तुजी कंते बेजाराय, तुझे ते असले भेंबिरान कवजेने आखांत तुवें आदारलेली सर पातका ह्या कितें तुका आड रावलां जेजू शिंवक तें सकळ जेजूच्या पांयां तळ हाडून दवर. कसली पिडा तुका ह्या घडये दोसता ती जेजूच्या पांयां तळ हाडून दवर. तुझ्या तकलेर आसलें तें भार अधिक वजें रुणाचें वजें
ह्या फुडारा विशयान कंत ह्या जाल्ली घडीता त्या विशयान तुका ती कांथवणी ह्या तुझ्या जिवितांत आयिल्ली ती सलवणी तुझे एकसरपण ह्या तुझे तें असलें तें निरासपण देदेस्पर जालाय वयतर मुखार वेची वाट तुका दिसना म्हूण बघता तर खाळोकान तूं सस्पताय म्हणलें बरी आसाय तर खोट्या इश्टांनी तुका वेडो घाला म्हूण तुका बघता तर तुका त्या सर्कलांत भायर काडूंक न्ही तुका वयर उखलूंक आयला जेजू जावं पर तुका बघता भायर येवंक जायना चराय कुशीनी रेवड घाला पण वयर तान देवोन तुका तांच्या मदलो वयर काडचो एकलो आसा तुका उखलून भायर काडचो एकलो आसा तसो जेजू तसो एकलोच स्वामी चडवून धाड तुका सुटका दिवंक तुका सोडवून दिवंक तुजें थाराण करूंक आयलो एकलोच थारोक सोडवूनदार जेजू ताका घट्ट धर ताका एकल्याक मात्र घट्ट धर ह्या घडये येताना आनी पळय तूं जियेतलोय आनी खरेंच तूं धैर्यान जियेतलोय तर भावा ये सोम्याच्या एकवटांत ये भयणी सोम्याच्या एकवटांत असं तुझे कष्ट कंत बेजारी जीवच्या पांयां दवरू ह्या घडये दोन्ही तुझे हात उक्ते दवरू आणि बस पण दोळे दांप आणि जेजू कडे उलय मौनपणी उलय सांग तुझ्या काळजांतले अत्रेक जेजूक सांग तुझ्या मतीन कितें तुका दोस्ता तें जेजूक सांग ह्या तुझ्या कुटुंबाचे कितें कश्ट आसा जेजूक सांग कसली ती पिडा तुझ्या कुडींत येवन तुका खांत येता ह्या तुका नाश करूंक पळयता जेजू सांग जेजू तूं म्हजो हांव तुजो जेजू तूं म्हजो हांव तुजी इतलेंच सांगूनच बस होय जेजू हांव तुजो आनी तूं म्हजो होय जेजू हांव तुजी आनी तूं म्हजो तें म्हणजे तें कितें उणेंपण आसा तूं जाणाय जेजू हांव तुजी आस्त जेजू तुजी ग्रेस काय जेजू हांव तुजी वस्त हांव तुजें बदीक हांव तुजी प्रॉपर्टी देखून म्हजी जतन तूं कर जेजू हांव म्हाका आज तुका समर्पिता म्हण जेजूक भेटय तुका आसून जेजूक भेटय मोदें कोणाकच दवरी नाका तुजे खातीर मागोंक हेरां सांगा नाका तूं जेजूक उलो मार आसा म्हजो रक्षक जेजू म्हजो आसरो जेजू म्हजो आदार जेजू आसरो म्हजो आदार म्हजो तुंस म्हजो बरवसो म्हणून जेजूक सांग विश्वास दवर धैर्य घे आनी सांग आज तर मागता तुजो सर आसरो म्हणून जेजूक बस दी पण ताज्या पयलें सुमी हांव तुजो हांव मोग करता तुज्या मोगांत हांव जियेता खलतेपणी भक्तीपणी तुज्या सेवेंत हांव रावता सोम्याच्या सेवेंत रावूं कुशीवर न्ही संघ संस्थेच्या सेवेंत आज सोम्याच्या सेवेंत रावूं कुशीवर न्ही तुज्या धर्माच्या सेवेंत आज सोम्याच्या सेवेंत तूं येवंक कुशीवर न्ही समाजेंत नांव जोडूंक देखून सोम्या तुजो मोग करता तुज्या मोगांत हांव जियेता खलतेपणी भक्तीपणी तुज्या सेवेंत हांव रावता म्हणून आमी गायन करतना तुमकांच तुमी जेजूच्या हातांत घाला तुमकांच तुमी जेजूच्या हातांत दवरा ताजो आसरो ताजो आदार ताजो आशिर्वाद ह्या घडये तुमचे देवून येतलो हर एक उतार तुमचें करा सुम्या तुका आशू येता तुज्या दयेक हांव लाल येता कृपा तुजी उर्बा म्हजी आज तुज्या वाटेन चलोवंक हांव खुशी व्हरता वैसम्या तुका हांव मांडटा आज तुजी वडवीक हांव गायता केल्या सरूपकारांक अर्गां भेटोवन तुका एकल्याक महिमा दिवन आज सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजें नांव हांव गाजयता म्हणून सोम्याक बस दिवया आनी त्या दाळा सोम्याची दया मागीर काकळूत करपा तुजें थंय वाळटली आनी तुका ताजो आदार आशिर्वाद मेळटलो
भरवसो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वास्रो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वास्रो आज आम्ही तुझ्या पायांतळा हाडटा आमच्या मतींतली खंत बेजार आहे तुझ्या पायांतळा आम्ही दवरता आमच्या कुडीक लागली ती पिडा तुझ्या पायांतळा आम्ही दवरता संसाची इश्टगात आम्ही पयस करूंक खुशी वरता कोण आमकां तुझे तावन पयस करता तांकां आम्ही पयस करूंक खुशी वरता आज तावन ह्या संसाची इश्टगात आमकां नाका क्षणिक तात्कालिक मेळची ती दादोस काय खाणात जेवणात या नसनात या संसाराच्या दाबाजांत तसली आमकां नाका सदांकाळ भालची सदांकाळ उरची ती दादोस काय आमकां जाय जेजू तुझ्या एकवटांत आसून रावूंक जेजू संसाराची इश्टगाती वरवीं केल्ली सर पातकां आज तुझ्या पांया तळा आमी दवर न्हू पत्कांच्या बॉक्सांनी आम्ही मागता ह्या फुडा जाता तितल्या बरेपण आदारूंक गरजांत आसलेल्या आमच्या भाव भयणींच्या गरजांत पावोवंक आमी खुशी वरता जेजू भिवकऱ्यांक धैर्य दिवचे उथार दिवंक आमी खुशी वरता
फातक्यांक सोडवण्याचे उतार दिवंक आमी कशी व्हरता. एक सूर्यांक भियेनाकात वय जेजू वळख खाली तुमचे सवय आसात तुमकां धैर्य दिवंक सांगात दिवंक आदार दिवंक म्हणून एक सूर्यांक सांगात दिवंक आमी कशी व्हरता. खाळोखांत आसलेल्यांक उजवाडाची वाट दाखोवंक आमी कशी व्हरता. नेणाऱ्यांक या संसाराच्या गुलामपणांत धन्याच्या पदवेदाराच्या हाताखाल वळवळतेल्यांक कश्टांतल्यांक सुटका दिवन तुझ्या पदवेकाल तांकां हाडूंक आमी कशी व्हरता. तुजो आशिर्वाद आमकां दी जेजू. हांगासरल्या तुज्या भुरग्यांच्या तकलेचे तुजे हात दवरून तूं आमकां आशिर्वाद दी जेजू. तुज्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक तुजी कृपा आमकां दी जेजू. बरें सवय आमचें जिवीत सारूंक वाट तूं आमकां दाखय जेजू. चिंतान शब्दांनी करण्यान आनी जायतें बरेंपण आदारूंक मिठा भशेन हेरांच्या जिवितांत रूच दिवंक काळोखांत असलेल्यांक उजवाड जावन जिवंक वय सगळ्या जायत्यांक तांचें जिवीत वाडोवंक आनी सोडोवंक खमीरा भशेन तांच्या जिवितांत प्रवेश जावंक आनी जाता तितलें वैसम्या सता नितीन जिवंक त्या वरवीं तुका महिमा दिवन तुज्या राज ह्या संवसारांत प्रगट करूंक तुजो आदार आनी आशिर्वाद आमी मागता जेजू. तुजी दया माया काकळूत दाखय आनी तुजो आशिर्वाद तूं आमकां दी जेजू. तुज्या बेसांवांनी तूं आमकां भर जेजू. तुजी कृपा आमच्या काळजांनी घाल जेजू. उजवाड तुजो आमचेर फांकय जेजू. आनी ह्या घडयेंतावन जें कितें तूं कुशी व्हरताय तेंच करूंक तुजो आदार आशिर्वाद कृपा आमकां लाभय जेजू. म्हणून तुजे लागीं मी परत मागता. सकडेंबी घालया आमकां समी जेजूक समर्पण करया आनी गावया तुझें बाळ हांव तुझें बाळ समिया. तुझें बाळ आसतना हांव तुझें बाळ समिया. न्ही संवसाराचें बाळ न्ही आनी कोणाचें बाळ वय जेजू आसतना हांव तुझें बाळ. देखून वाट दाखय तूं म्हाका सता नितीची जिविताची उसवाडाची. राग तूं म्हाका वायटांतलें विघ्नांतलें खोट्यापणांतलें आनी तशें खोट्या इश्टगातींतलें संवसाराच्या सर नासांतलें राग म्हाका म्हणून जेजू कडेन आमी मागया आनी गावया तुझें बाळ हांव तुझें बाळ समिया. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सौम्या. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सौम्या. हर एक देश हर एक घडी गुणखोची सकत पोखता. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सौम्या. वाट दाखय वाट दाखय तो वाट दाखय सौम्या. वाट दाखय तो वाट दाखय सौम्या. हर एक देश हर एक घडी तो मुझे संगे रावून वाट दाखय तो वाट दाखय सौम्या. राख म्हाका राख म्हाका तो राख म्हाका सौम्या. राख म्हाका तो राख म्हाका सौम्या. हर एक देश हर एक घडी तू मुझे संगे रावून राख म्हाका तो राख म्हाका सौम्या. तुझे बाळ तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सौम्या. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सौम्या. हर एक देश हर एक घडी दुःखाची सकत पोखता. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सौम्या.
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्गीचो बाप ताच्या वर्त्या मोगान तुमची काळजां भरूं संवसाराचो उजवाड जावन असो जेजू आपलो उजवाड तुमचे थंय प्रकाशीत करूं धैर्य दिवन तो पवित्र आत्मो तुमच्या काळजांत येवन बिडार करूं आनी सर्गीच्या राजांत हांव ती कुरपेची झर उमाळून वाळून तुमच्या सगळ्या जिवितांत भरूं आनी आज सावन निमान श्वास पर्यंत बापा पुता पवित्र आत्म्याचो सगळ्या काळजान मोणान सक्तीन आत्म्यान मोग करूं जायची कृपा आदार आशिर्वाद तो देव तुमकां दिव आनी सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सर्वांचेर तुमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर हांगासर कोणाचो उडास कान तुमी मागलें तांचेर आनी सर पिडेस तांचेर आपलो आशिर्वाद घालो वसोनियात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडपकार जेजू पदवेदार आसो अधिकार सर्ग संसारा